योग मुर्दो येल्ले कोडेन आहा जे 16 तारखेर योग मिटींग मागलेली आमी आनी ती मिटींग वडे बऱ्या योगाच्यान जाली विरदी सांगली तेजेर सारको आतां निशेध मारतात की ही पॉलिटिकल हें जालें म्हणून ही पॉलिटिकल जावंक ना आनी आयजून आमी म्हणटा ही पॉलिटिकल मिटींग जावंक ना कित्याक आमी सगळे गोंयकारांक सगळ्यांक उलो मारलेलो आनी सगळ्यांक हें प्लॅटफॉर्म दिल्लें इवन आमचे रुलींग आहा पळय तांकां लेगून प्लॅटफॉर्म दिल्लें ते येवंक ना तांकां हें दवरलेली स्पेस दवरलेली ती फूल करूंक ना पूण योग आमचो योग हें आहा आमचो योग विशय आहा म्हणटा पळय तो मदयचो मदयक लागून आमी सगळे गोंयकार एकठांय जाले आनी सगळे हितून एन जी ओ आनी सोशल एक्टिविस्टांनी फुडें घेवन जाता हितून सगळ्यांनी आमचो हात जाय पॉलिटिकल जाय आनी पॉलिटिकल मनशांचोय जाय फुडें व्हरपाक आनी सगळ्यांचो योग विशय हो आमचो टॉपीक आहा पळय तो एका मदयक लागून सो ताका लागून ही पॉलिटिकल जावंक ना आहा पळय ती हीच आहा आमची सगळ्यांक आनी हेच्या फुडें आमी एकाय उलो मारतां रुलिंगाकूय वा काल स्टेटमेंट दिला पळय तो हावजान स्टेटमेंट दिला पळय त्या हिसपान वो ते बऱ्या भाशेन तर आमकां जाय पळय तें गेलो आनी ही युनिटी दाखयली जी कर्नाटका वडेकान आतां युनिटी आहा की सगळी पार्टी तेंची एकठांय आहा हो ह्या हेचेर विशयाचेर पूण ते आपणाचें अलग अलग हें कोत्ता पूण ह्या प्रोब्लमाचेर येता तेन्ना ते एकठां आहा तेंच हांव मागतां आमच्या गोंयच्या सगळ्या पॉलिटिशियना कडेन जावं रुलींग जावं ओपोजिशन आमी एकठांय जाया आनी आमी वयर हो संदेश आमी दिवया बाबा हो डी पी आर परतून येवपाक आनी म्हादयचें डायवर्शन ना करपाक आं मारियन तूं म्हणटा पॉलिटिकल जावं ना जाल्यार तुमी त्या हितून प्लॅटफॉर्म आरजीक फोडपाक कित्याक यूज केलो आरजीक सगळ्यांनी फोडलो कित्याक यूज केलो तो पळय आरजीक फोडलो ना पडलो सगळ्या पार्टी सगळ्या पार्टी पूण ते पॉलिटिकल जाले न्हू पॉलिटिकल जावपाक दिवंक हें जावंक ना सगळ्या पार्टयेंक तेणी फोडलेल्या सगळ्या पार्टयेक फोडूंक ना फकत आरजीक फोडलं तेणी आनी कोणाक फोडूंक आरजीक फोडलो आरजीक फोडूंक ना सगळ्यांकूच हें दिलां खंयचे पार्टी आसली पळय ती पयले खंयचे आसले पळय ते सो तितून आमी हें एलोबरेट करचें दुसरें ओन्ली विजय सरदेसाय कित्याक उलोवंक दिलो उरलेले पॉलिटिकल हांकां कित्याक ना सगळ्यांक हेड ऑफ द हेचे आसले दिवंक ना कित्याक ना दिवंक ना न्हू सगळ्यांक दिल्ले सगळ्यांनी निशेध केल्लो बाबा एकलोच आमच्या मेवतेर एकलोच उलयतलो आनी तेणी सिनियर मोस्ट आहा म्हणून विजयाक धाडलो हें म्हणून तेणें हें केल्लें कोणें ना तें सगळ्यांक दिल्लें आपाक दिलें सगळें येयल्या पळय तितल्यान जरी तर इवन हें येयलो चीफ मिनिस्टर येयलो तेकाय तिंगा हें आसलें उलोवपाक हें आसलें संकेत दितालें ना शंकर पॉलजी तुमकां दिसता ही पॉलिटिकल जावंक ना म्हणून जी मिटींग जाली जानेवारी 16 तुमकां दिसता पॉलिटिकल जावंक ना म्हणून आतां जे कोण स्पिकर आसले ते आपआपल्या पद्दतीन उलोवन गेले आनी ते स्पिकर ते ऑर्गनायजेशनान आसल्या कारणान आतां जे कितें तेंच्यांनी उलयलें आपल्या मनांतले तेंच्यांनी सांगले म्हाकाय रायट आहा आय हॅव अ रायट टू स्पीक की बाबा म्हाका कोणाचें वायट दिसतालें उलोवपाक तो उलो मारलेलो गोंयकारांक पॉलिटिक्स एन जी ओज एक्टिविस्ट सगळे सायडीक सगळे जाण येयलेले गोंयकार म्हणून हांवूय त्या स्टेजीचेर उलयलो एक गोंयकार म्हणून उलयलो आनी म्हाजी मायभुमी वाचोवपाक म्हणून उलयलो कितें म्हाका जाल्यार दिसलें कितें सांग इट वॉज अ सक्सेसफूल मुवमेंट आनी सरकाराक खंय तरी खटाकता आतां म्हणून तेचेर आतां ते सगळे पॉलिटिक्स करपाक उठले इट वॉज नॉट अ पॉलिटिकल मुवमेंट म्हाजे जाल्यार स्ट्रेट फॉरवर्ड म्हाज्या मनाचें सांगता फुडें म्हाका पॉलिटिक्स कळना म्हाका फक्त उलोवंक कळटा म्हाज्या मायभुमी बद्दल आनी जें कितें रॉंग आहा तेचेर सदांच हांव म्हाजो निशेध आसतलो ओके आय एम नॉट अ लिडर आनी आतां हेचेर हांव मान्युअल बाब तुका इंडीप हांव सांगूंक शकना हांव थंय म्हाजे मनाचे विचार जे आसले ते हांवें थंय मांडले कित्याक पळय शंकर बलजी हांवूय तुका रिस्पेक्ट दिता तुमी सारके उलयले पूण कितें आहा थोडे जे आहा जे स्पिकर आहा ते पर्टिक्युलरली टार्गेट करूंक येयलेले ओन्ली आरजीक जेन्ना तुमी म्हादयचो इश्यू वयता तितून कोणाक टार्गेट करपाचें नासता पयले सद्याक ते न्युट्रल जावपाचें आसता पूण फकत आरजीक कित्याक टार्गेट केलें इतलेंच म्हणटा हांव पळय आरजीक म्हाजे हिसपान जाल्यार पळय हांवें काय टार्गेट करूंक ना तुवें करूं ना तुज्या मनाचें आनी तेच्या मनाचें हांव सांगूंक शकना न्हू हांव म्हाका एक हांव कोणाक आडयतलो कोणाक हांव म्हाजे विचार हांवें म्हणले ना ना पूण तुमकां दिसना जेन्ना ते पळय स्पिकरांक वयर हें कोत्ता तेन्ना जे ऑर्गनायजर आहा पळय तेणी तरी मातशें स्पिकर चूज करपाचे सारके म्हणून कितें तरी फॉल्ट जाला दिसना तुमकां आय वॉज अ इनवायटी इन दॅट आनी ते ऑर्गनायजेशन कशें कितें चल्लां तें म्हाका स्पिकर म्हणून आपयलेलो हांव स्पिकर म्हणून उलयलो आनी गेलो कितें आतां जे कोण तेंचे हायर अथॉरिटीज आसा तेंचे कडेन तुमी उलोवपाक पूण कित्याक पळय कितें आहा नंद कुमार येदो व्हडलो सायंटिस्ट आमचो तेका इन्सल्ट करप हें तुका दिसता इन्सिडंट कितें जालो तो म्हाकाय खबर ना हें सारकें दिसता तूं मारियन सांग तुका सारकें दिसता नंद कुमार कामत आमी कोण न्हू तेज्या मुखार पूण ताका तर इन्सल्ट करप हे स्टेजीर वचोन इतल्या लोकां मदें तें सारकें दिसता तुमकां ना ते एक मातशें हें जालें तेजेर आतां पळोवपाचें कितें म्हाका सांग हें जालें तें जालें फुडलें तुमचें कितें आतां फुडलें पळय आहा आमी रोड मॅप करतले सगळ्यांक एकठांय सगळ्यांक
हेर सगळे गावान गावांनी वयतले एफेक्टेड हा हा योग शांती सेवाचो तिंगा सुटे कहो एफेक्ट जाता सगळ्यांक आमी एक्ट करतले आणि होच आमकां हेंचो गव्हर्मेंटाचोय फुडार जाय हितून गव्हर्मेंटानूय हा रुलिंगानूय हा तेंचोय आमकां जाय आणि तेंकाय आमी सपोर्ट दितले गोंय जे कर्नाटकान पळय एकवट जाला तोच आमकां गोंयांत जाय.